नमस्कार. होंडा 70 पोस्टवाडा हांगासर दिनेश गांवकर हो अनकॉन्शियस असो पडलेलो रस्त्या देगेक. कोणे तरी पयल्या उपरांत 8 सुमार पीसीआराक कॉल केलो आनी पीसीआराची गाडी आनी 108 त्या स्पॉटाचेर पावली. जाल्यार दिनेश गांवकर जो आसा तो अनकॉन्शियस असो आसलेलो. टायम न करता तेंच्यांनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे सांखळे आसा थंयसर व्हेलो. जेन्ना खंय दिनेश गांवकर ज्या जाग्यार पडलेलो तेका थंयसर मल्टिपल इंजरी आसलेली, तकलेक आसलेली, हातीक आसलेली आनी प्रायवेट पार्टाकूय आसलेली. जेन्ना तेका प्रायमरी हेल्थ सेंटरार व्हेलो तेन्ना तेजी मेडिकल ट्रिटमेंट सुरवात केली. तेंच्यांनी डॉक्टरान तेका दवरूंक ना. तेका तेन्नाच्या तेन्ना क्रिटिकल आसा म्हणून तेका जीएमसी जी आसा बांबोळी थंयसर तेका रेफर केलो आनी थंयसर तेजो मेडिकल ट्रिटमेंट चालू केलो. जेन्ना मेडिकल ट्रिटमेंट चालू केलो तेन्ना तेजी फॅमिली मेंबर बी कोणूच नासलेली. दुसऱ्या दिसा जेन्ना डॉक्टरांनी एमएलसी केली एक्सिडेंटल म्हणून, जाल्यार हांगासर वाळपय पुलीस स्टेशनाक मॅसेज येता. जाल्यार वाळपय पुलीस स्टेशन जें आसा तेंच्यांनी तेजो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाची गरज आसता. जाल्यार विथीन 48 अवर्स थंयसर एकलोय पावलो ना. पावले खंय 5 दिसां उपरांत. अशें कित्याक लागून जालें तें आमकां खबर ना. जेन्ना एमएलसी केस अशी जाता जेन्ना विथीन 48 अवर्स तेजो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करचो आसता, जाल्यार एकलोय थंयसर पावलो ना. 7व्या दीस जेन्ना तेंची फॅमिली मेंबर जी आसा ती कंप्लेन घेवन येयली की मारपीट जाला म्हणून, जाल्यार हेंच्यांनी एनसी केली आनी तशीच दवरली. फुडली इन्क्वायरी कांयच करूं ना. 10व्या दिसा जेन्ना तिची आवयन कंप्लेन केली की भावा भावा मदीं झगडी जाल्ली म्हणून, तेजो असॉल्ट जाल्लो म्हणून कंप्लेन केली, जाल्यार सुद्दां तिची कंप्लेन घेतली आनी तशीच दवरली. पळोवंक गेलो जाल्यार ह्या वाळपयच्या पियान तेका इंटरोगेशना खातीर तो कल्प्रीट जो आसा तेका आफोवंक जाय आसलो. तेका आफोवंक ना, तेका पुलीस कस्टडीन घेवंक जाय आसलेलो, तेंय करूं ना. जेन्ना 15 दिसा जो एक्सपायर जालो दिनेश गांवकर जो, जेन्ना 302 लायले आनी गणेश गांवकर जो आसा तेका अरेस्ट केलो आनी तेका सद्या तो पुलीस कस्टडीन आसा. लोक मागता की ह्या प्रकरणाक ह्या नेग्लिजन्सा खातीर हें अशें घडलें. आतां हेज्यान फुडें घडचें न्हू म्हणून एसपी नॉर्थ जो आसा आनी डीवायएसपी आसा हेंच्यांनी हेजेर खोलायेन चवकशी करची अशी लोकांची मागणी आसा. तुमी पयलें मोहीन शेख प्रकरण सुसायड जाल्लेलें तेन्ना सुद्दां अशेंच जाल्लेलें की तेन्ना ती चली चली आसलेली, ती मायनर आसलेली आनी हेंच्यांनी 151 करून तेका भितर उडयलेलो आनी तेका मारपेट केल्ली अशी कागाळ आसलेली. तेजे एलिगेशन केल्लेलें फॅमिली मेंबरांनी आनी मोठ्ठो बोवाळ जाल्लेलो. हेज्या उपरांत प्रथमेश गांवस जो आसा PSI वाळपय पुलीस स्टेशनार आसलेलो तेका एसपीन ऑर्डर काडली आनी तेका रिजर्व लायनीन ट्रान्सफर केलो. हे प्रकरणाक सुद्दां हेका इन्स्टिगेट करणारो आनी कोण तरी एज सुपिरियर कोण तरी आसतलो असो दुबाव आसा. ह्या प्रकरणाक फक्त प्रथमेश गांवस हो बळीचो बोकरो थरलो आनी तेका रिजर्व लायनीन ट्रान्सफर केलो. आतां हेज्या फुडें आतां कोण बळीचो बोकरो थरता हेजी आमी वाट पळयतात काय कितें? हे प्रकरण जें आसा जे दोनी प्रकरणान डीवायएसपी जावं एसपी हेंच्यांनी हेजेर खोलाय चवकशी करची अशी लोकांची मागणी आसा.